भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा म्हज्या मोगाचेर देवाचें उतर म्हणटा साम चॅप्टर 46 वर्स 11. साम चॅप्टर 46 वर्स 11. आज देवाचें उतर म्हणटा की दळबराचो सर्वीस पोर आमच्या सवय आसा. दळबराचो सर्वीस पोर आमच्या सवय आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. तेका ते साम चॅप्टर 46 वर्स 2 म्हणटा पळय वापरवेन देखून भूंय कांपास जाल्यार दोंगर दर्याच्या गुण्यान पडतीस जाल्यार वर्स 3 दर्याचे उदक गरजून फेणास जाल्यार आनी ताचे उसांबळेन दोंगर तरतरतीस जाल्यार आमी भियोंची ना. दळबराचो सरस्पूर आमचे सवय आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. ह्या सोमाराच्या दिसा आज त्या सुम्याचेर आज आमची नदर लावया. आज देवाचें उतर म्हणटा की आमकां पूर्ण रितीन देखून भूंय कांपास जाल्यार दोंगर दर्याच्या गुण्यान पडतीस जाल्यार दर्याचे उदक गरजून फेणास जाल्यार आनी ताचे उसांबळेन दोंगर तरतरतीस जाल्यार आमी भियोंची ना. आमी भियोंची ना. कित्याक आज साम 91 वर्स 1 and 2 म्हणटा की परमोन्नत देवाच्या आश्रयान जोखून रावता ताच्या सावळेंत वस्ती करता. आज ह्या खंयच्या वायटाक तो भियोंचो ना. त्या खातीर आयच्या सकाळच्या वेळा आमचें काळीज आमचें मौन आमचें जिवीत आमचे कुडीचे सर्व विश्वे सुमेच्या हातान दिवया. आमची कावजिरची चिंतना इराराय बेजाराय कित्याक आमचो देव आमच्या खातीर झुजता. तो आमचो राखणदार तो आमचो आदार. आयचे सकाळच्या वेळार आमची खंत बेजाराय त्या सुमेच्या हातान समर्पीत कर. ताका अर्घ दिवन त्या गायनाद्वारे त्या सुम्याक आज आमी स्तुती करूया. काय ना उणे म्हाका तरणे ताणसल्या कडेन सरव दिता म्हाका सोमी म्हजो गवळी काय ना उणे म्हाका तरणे ताणसल्या कडेन सरव दिता म्हाका पासवो सरो दिवन बग म्हजी थांबयता
भूक म्हजी थांबयता नितळ उदक दिवन नितळ उदक दिवन तान म्हजी बागयता तान म्हजी बागयता बळिश्ट हातान बळिश्ट हातान ताच्या शाबीत म्हाका राखता शाबीत म्हाका राखता गोपान घेवन ताच्या गोपान घेवन ताच्या सर्गी बंदरा पायता सर्गी बंदराक पायता सडकले म्हणे सोमी म्हजो गवळी सोमी म्हजो गवळी कांय ना म्हाका उणें कांय ना उणें म्हाका तरणे ताण आसल्या कडेन तरणे ताण आसले कडेन सरव दिता म्हाका सरव दिता म्हाका प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या देवाक जर्ग दिता आसतना हांगा ते दोन टेस्टिमनी आयकूया ताका आमी स्तुती करूया कित्याक सोमीस म्हजो गवळी कांय ना उणें म्हाका कित्याक म्हळ्यार आज तुमीच आयकोन सांगाची टेस्टिमनी देवाक आज ह्या सकाळच्या आमी अर्घ्य दिवया. हांव फरलातान उलयतां. देवान म्हाका दिल्ल्या बऱ्या भलायकीची साक्ष दिवंक आशेतां. डिसेंबराच्या 22 म्हज्या पांयाची खोट घट जावन दूख आनी फडाफड स्टार्ट जाली. धाकटेरा सरशीन गेली. युरीक ॲसीड कोणना म्हणून ब्लड टेस्ट केलें. सगळें नॉर्मल आसलें. दुखीक गुळयो आनी कॅल्शियमाच्यो गुळयो दिल्यो. तातूंत चड जालें. हडल्यांतलीं वखदां जायतीं हांवें केलीं, जावंक ना. तातूंत फस जालो. कठीण फडाफड आनी दूख म्हाका आसली. हांव ब्रदर प्रकाशाचें मागणें सदांच आयकतालें आनी दनपाराच्या आकुळतीच्या तेरसा वेळार पांयांचेर कोंत दवरून मागतालीं. उपरांत धाकटेरा सरशीन गेल्या. डिसेंबर 30 तारखेर धाकटेरान सांगलें ऑपरेशन कर न्हय, फू काडिची म्हण. ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका 2 फावटी बळवंत देवाचें उतर दिलें. तें हांव रिपीट करनच आसली. म्हाका मस्त धैर्य मेळ्ळें. ऑपरेशन बऱ्या तरान जावन आतां पांय गूण जाला. आतां म्हाका चलोवंक आनी काम करूंक जाता. इतलेंच न्हय, आमच्या कुटुंबांत देवाच्या उतरां मारिफात जायतीं असर्यां जाल्यान. त्या खातीर हांव म्हज्या धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां आनी होगळापणी महिमा दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी सर याजकांक आनी टिमाक सदांच देव राखून दी आनी बरी भलायकी फावो करून दी म्हूण मागतां. तुका सोम्या, स्तुती तुका सोम्या, हालेलुया तुका सोम्या, हालेलुया हालेलुया. हांव टेस्टिमनी दिता. आग्नेल पाचेको मायम फिशरमॅन कॉलनी रावता आनी टेस्टिमनी दिता. म्हज्या दोनया म्हज्या चेड्याच्या काजाराची तयारी कोत्ताले आनी कोण कोण म्हणटालो लॉकडावन जातलें, म्हाका टेंशन जातलें. कांय नजो दीस सकाळीं सांजे तेंपारां म्हणजे हांव रोजार कोत्तालें आनी आयकतालें ब्रदर प्रकाशाचें. आनी कांय नजो म्हज्या चेड्याचे सगळे काजार बरे भाशेन जाले. जितले देवा कडेन मागता तितले देवान म्हाजें मागणें आयकलें आनी सगळें बरे भाशेन जालें. देवान म्हाजें सगळें बरे भाशेन केलें. आनी 3 वर्सां सावन म्हाज्या पांयाची त्रास आसलेले. ब्रदर प्रकाशाक सांगलें वॉट्सअप गॉड रिपीट करूंक दिलें 39 and 9 and 21 पळय ते रिपीट करूंक दिलें. हांव रिपीट कोत्तालें. म्हाजो पांय दुखतालो तो म्हाजो बरो जाला. देवान हात लायला आनी बरो केला. आनी ब्रदर प्रकाशान ही आमकां वाट दाखयली देवाची रोजाराची. देवान तेज्या फॅमिलीक सगळे सावधीन आनी भलायकेन बरे भाशेन दवरचें आनी तेज्या टिमाकी सगल्यांक बरे भाशेन दवरचें. अर्घा तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या, स्तुती तुका सोम्या, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ह्या सकाळच्या वेळार जण एकली साम चॅप्टर 145 वर्स 10 to 19 पर्यंत सांगाता म्हणून आमी उसारी म्हणया. सर्वेस्परा सगळें तुजें रचना तुका अर्घ्य दिवं. तुजे भक्त तुजी स्तुती करूं. तुज्या राजवडीची महिमा ते वर्णू. तुजी पदवी ते प्रगट करूं. अशें सगळ्या मनशां कळी जातली तुजी वर्ती कृत्या आनी तुज्या राजवडीची प्रचलीत महिमा. तुजी राजवडकी ससनाची राजवडकी. तुजी राजपदवी सर संतती पर्यंत. सर्वेस्पर आपल्या उतरांक विश्वासी. आपल्या सगळ्या करण्यांनी तो मोगान. पडतल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता. बागोवन गेल्यांक तो नीट उबी करता.
समेस्तांचे दोळे भरवशान तुजेर लायिल्ले आसात सगळ्यांक तूं फावो त्या वेळार जेवंक दिवन पोसताय तुजो हात तूं उक्तो करताय आनी सगळ्या प्राण्यांची आशा भागयताय आपल्या सगळ्या वाटांनी सर्वेस्पर नितीवन आपल्या सगळ्या कर्णांनी तो दया आपणा उलो मारतल्या समेस्तांक काळजांत ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा आपणा बियेवनाची इच्छा तो पूर्ण करता तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता म्हज्या मोगाचेनो आज आमच्या जाणकल्याची बोब आयकता आनी आमकां निवारतलो आमचो जेजू ह्या सकाळच्या आमच्या सांगात आसा परत दोन टेस्टिमनी आयकुया ते जेजूक आज आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव वायलेट लंडन तावन गेल्या त्या 1.5 वर्सां तावन सकाळीं आनी दनपारांच्या ह्या मागण्यांत आमी भाग घेता. ह्या मागण्या वरवीं आमच्या कुटुंबान मस्त बरेंपण जालां. म्हज्या पुताक बरें काम मेळच्याक ताच्या दोळ्यांक कलर ब्लायंडनेस जातावन आनी इंटरनेट गेमांत सुटका मेळच्याक विनंती बरोवन गेल्ली. म्हाका हें देवाचें उतार मेळ्ळें. किर्तन 120:1 दुसरी तिसरी आनी 7वी ओळ तशेंच म्हणण्यो पुस्तकाच्या 16व्या अध्यायाची 3री ओळ तुजें काम सर्वेस्पराचे अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो. हे आमी म्हणटल्या देवान म्हज्या पुताक बरें काम दिलें. देवाक अर्गां. हांवें जायतो तेंमतान म्हजें काम बदलूंक चिंतालीं आनी मागतालीं. म्हाका काम बदलूंक अवकाश मेळ्ळो आनी ह्या नव्या कामा वरवीं म्हाका एका दिसा मिसाक वचोंक अवकाश मेळटा. देवाक हांव अर्गां दितां. म्हाका हेरांनी दुखयत आसतना बेजार जातना राग येताना इजाया प्रवादीच्या पुस्तकाच्या 11व्या आवासुराची 11व्या अध्यायाची 2री आनी 3री ओळ सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. जाणवायेचो आनी समजणेचो आत्मो बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो हे हांवें उसारूंक आराम केलें. ह्या वरवीं म्हजो राग बेजाराय पयस जाता आनी तांचेर पवित्र आत्मो मागलो म्हणलें समाधान लाभता. तशेंच ह्या मागण्या वरवीं आमच्या कुटुंबा सांगाता इश्टां सांगाता विनवणेचे मागणे लीड करूंक बरो अवकाश मेळ्ळा. पवित्र पुस्तकांतली इतली बळवंत देवाची बसावणी आमकां कळीत केल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक ताच्या सगळ्या सांगात्यांक आनी सर याजकांक देव बरें करूं. हे मागणें बऱ्यान मुंदसून वचून हर एकल्याक देवाच्या मोगाचो अनुभव मेळोवन दी म्हूण मागता. देवाक जावं अर्गां होगळाप महिमा ससनाच्या ससनाक आमेन. I'm Sister Meera from Secunderabad. First and foremost, I thank God for the gift of Brother Prakash and the team to the church. I have received many blessings through the powerful intercession of the group. I thank God, all the priests and brothers for the encouragement which they gave to us by sharing the word of God to us and the Eucharistic blessings every day. Especially, I thank you, Brother Prakash and the team, for giving me the word of God to repeat in different situations, and I have received all the blessings and miracles. You have increased in me the joy of reading the word of God and to repeat the promises and claim the word of God. I have prayed for my congregation for the success of the general chapter in Italy. Everything went on well and everyone came back safely. My nephew's wedding, which was cancelled due to COVID-19, immediately within a month the wedding took place and everyone was safe. My brother-in-law got back his job in Kuwait, and there are many more petitions which are pending, and when I receive all the petitions I surely testify to the Lord, and I thank each one of you, and I thank God for every blessings which is coming through you. Praise the Lord. Exodus chapter 15 verse 3 निर्गमनांतर आविस्वर 15 वळी 3 इगडी पळय म्हज्या मोगाचेनो मोठ्या रितीन ल्हानशे देवाचे उतार आज आमच्या जिवितांत एक भासवणी जावन बदलिताले. कित्याक म्हळ्यार एक भोव आपुरबायची भासवणी जावन आसा. सर्वेस पर एक झुजारी सर्वेस पर ताचें नांव. सांगया आमी सगळे सर्वेस पर एक झुजारी सर्वेस पर ताचें नांव. परतून म्हणया सर्वेस पर एक झुजारी सर्वेस पर ताचें नांव. परतून म्हणया सर्वेस पर एक झुजारी सर्वेस पर ताचें नांव. म्हणया सर्वेस पर एक झुजारी सर्वेस पर ताचें नांव. सर्वेस पर ताचें नांव. हर एका दिसा तो आमच्या ती झुजता. हर एका दिसा आमी खंय वायटान पडून वचो म्हणून आमचे तो नदर लावन रावता.
आमचे कष्ट, आमचे दुःख, आमची इरार, आमची बेजारी सदांच तो पळोवन आसा. वायटाच्या विरुद्ध तो झुजोन आसा. पळया निर्गमनांत 15:2 Exodus chapter 15 verse 2 पळया इकडे बर. सर्वेस्पर मुझे बोलो, सर्वेस्पर मुझे बोळ. पळय मोशेचे कीर्तनांत बापूर बायन मोशे त्या सुद्धा कीर्तन गाऊन म्हणटा पळय म्हज्या मोचनो सर्वेस्पर मुझे बोळ. आणि मुझे गायन, आणि मुझे गायन तो जालो मुजी सडवण, तो जाली मुझी सडवण, तो म्हजो देव, तो म्हजो देव, ताका हांव वाकणटा, ताका वाकणटा, म्हज्या पुर्वजांचो देव, म्हज्या तो पुर्वजांचो देव, तो ताची वडवीक हांव गायता, ताची वडवीक हांव गायता. हर एक दिसा ताची वडवीक आमी गावंक जाय. कित्याक म्हळ्यार तो झुजारी त्या खातीर पळय म्हज्या मोचनो जफानिया chapter 3 verse 17 आपूर बायन देवाची उतर म्हणटा पळय घडी. सर्वेस्पर तुजो देव, सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, तुज्या मोदे आसा. सर्वेस्पर तुजो देव तुज्याच मोदे आसा. जैत दितलो झुजारी तो, जैत दितलो झुजारी. पळय परतून पळया सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या मोदे आसा. खंय सोदचें नाका. पहिल्या कोरिंथांत 3:16 म्हणटा तूं देवाचें मंदिर, देवाचो आत्मा तुजे भितर वस्तिकन आसा. देवाची सकत तुझ्या भितर वस्तिकन आसा. त्या खातीर जोसेफाच्या पैणार देवाची उतर म्हणटा की सगळ्या जोसेफाच्या पैणार देव जोसेफा सांगत आसलो. मोशेच्या जिवितान पळय म्हज्या मोचनो तांबडो दरी उतरोवन इशीन येता पळय सगळ्या फारावेच्या मुखार तावन इस्रायल पोरचेक थंयतर बादशा विकन हाडटा आसतना देव इस्रायल पोरचे सांगत आसलो. आज देवाची जफानिया 3:17 म्हणटा की परतून पळया सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या मोदे आसा. आज सोमारच्या दिसा ते देवाचे सगत अनुभव करूंक जाय. ताची पदवी अनुभव करूंक जाय. ताची कृपा अनुभव करूंक जाय. म्हज्या मोगच्या लास्ट वीक हांव सेंट अँटनी चर्च साकिनाका त्याच 2 दीस रिट्रीट, दुसऱ्या दिसा रिट्रीट 4 जाणां टेस्टमेंट दिवन आसले. तातूंत एक भयण म्हणा लागली की म्हज्या घोवाक डॉक्टरान कॅन्सर म्हणलें आनी हांवें चिंतलें की मागूंक सुरू केलें. देवाचे उतार म्हाका मेळ्ळे आनी पंगडाक विनंती धाडली. ताणें मागलें मात्र न्ही देवाचे उतार आमकां दिले. कंटिन्यू म्हणूंक सुरू केलें. थोड्या दिसांनी परतून चॅकअप करता कांयच ना, एक इन्फेक्शन म्हणा लागलो. म्हज्या मोगाचेनो आमचो देव जैत दितलो झुजारी तो आमच्या मोदे आसा. आमच्या मोदे आमच्या सांगाता आमच्या थंय तो आसा. सिर्फ आमी त्या देवाची सकत अनुभव करूंक जाय. सिर्फ आमी त्या देवाची पदवी अनुभव करूंक जाय. त्या देवाची कृपा अनुभव करूंक जाय. देव म्हज्या सांगत आसा. म्हजे थंय काम करता जाल्यार हांवें कित्याक अनिश्काळपणाच्या वाटेन चलोवंक जाय. कित्याक मोसराच्या वाटेन चलोवंक जाय. कित्याक हेरांच्या फाटल्यान नांवपाड करच्या विशयान हांवें पडोवंक जाय. मुखल्यान बरें करून उलयता म्हज्या मोगाचें न्हू फाटल्यान हेरांची नांवां पाड करता, हेरांची निंदा करता, हेरांची खबरो उलयता. आज म्हज्या मोगाचें न्हू कितल्या पटी आमी देवाचें मंदिर म्हण आमी चिंती राव. देवाचो आत्मा म्हजे भितर वस्तिकन आसा जाल्यार तर देवान म्हज्या जिवितान हर एक दिसा बेसाम आशिर्वाद दिवयता. म्हज्या मोगाचें न्हू देवसाराची कामां जावं आसा. खबरो उलय, ताचें नांव पाड कर, फाटल्यान निंदा कर, फाटल्यान ताका सकयल घाल, फाटल्यान तेजे विशय बरें उलय नाका. ही पुरो देवसा कित्याक म्हळ्यार आमच्या आत्मिकतान ताणें सकयल घालचें जावन आसा. आमच्या आत्मिकतान ताणें सकयल घालचें जावन आसा. आमकां मुखार वचना शें देवातान विंगड करची ती देवसाराची कामां जावन आसात. म्हज्या मोगाची जायते वेळ सलवणी ही सलवणी येवंक म्हज्या मोगाचें कारण जायते पटी आमचे पाताक म्हज्या मोगाचें न्हू. फाटल्या एका दिसांनी एका भयणीन म्हाका आपूर भयण एक घडीत सांगलें, ब्रदर सुमार 3 वर्सां जावन हांव काम ना, घरांत आसा आनी स्टक जालां म्हजें मायंड. कितें करचें म्हूण कळीत ना. हर एका वेळा बेजार आसा, खंतीन आसा, दुकान आसा. ब्रदर तुजें लिंक म्हाका मेळ्ळें आनी हांवें पवित्र सक्रमेच्या आराधनांत भाग घेतलें. आनी केदाळांनी म्हजे भितर थोडी संवयो आसली. हेरांचे बरें म्हाका पळोवंक जायनातलें. मात्र न्ही केदाळरी मुखला बरोय काम उलयता. हांव बाय जायतें काम करता. फाटल्यान कितें ना कितें हांव खोडी काडटालें. ज्या दिसा तुमचे मागणें मेळ्ळें त्या दिसा दनपारच्या 3 वरांच्या आराधनांत जायती पॉयंट्स तुमी म्हण नासतना हांवें म्हज्या काळजा मनाची तपासणी केली. म्हज्या जिविता पश्चाताप केली. मात्र न्ही दुसऱ्या दिसा अपूर्वान कुमसार जाली. हांव कुमसार जावन घरा येता आसतना ब्रदर हांवें सुमार 1 वर्स 6 म्हयन्या पयलीं खंय इंटरव्यू दिला. थंय तर म्हाका कॉल येयलो. हांव कामाक जॉयन जाली. ब्रदर देवान म्हाका काम बरें फोव केलें. म्हाका कळ्ळें म्हज्या जिवितांत कितें अडकळ्यो आसा. आमचेच पाताक आमकां देवातान पयस व्हरता. आमचेच पाताक म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचे आनी आमच्या मदलो संबंद विंगड करिता जाल्यार देव काको धार.
देव मोगाळ, देव आमचो रचणार, आमचो पोसणार, रात दीस आमचो मोग करता. तो आमच्या लागींच आसा म्हज्या मोगाचेर, आमच्या तान पयस ना तो. त्या खातीर तसल्या सोडवून जर आमी वळखूंक घेवंक जाय, तसले जीव देताना सांगत आमी रावूंक जाय. परतून पळय जफानिया 3:17 सरेस्प तुजो देव तुज्या मदें आसा, तो जैत दितलो, झुजारी तो जावन आसा, जैत दितलो. खंयच्याय पातक्याचे संवय द्वारी ही भयण कितले म्हयने कश्टाली जाल्यार देवान तिका सोडून घालूं ना. 1 वर्स 6 म्हयन्या पयलीं खंय तरी इंटरव्यू दिला, थंयच परतून देवान कामाक आपयलें. कित्याक तें काम तिका खुशी मोन आसलें कामां थंय, आनी तें काम तिका लायक आसलें. पळय म्हज्या मोगाचेर तिका कितें खुशी आसा, तिच्या मोती कितें समाधान आसा, तेच काम देवान तिका फोव केलें. पळय कित्याक तो जैत दितलो, झुजारी तो तुजे विशीं तो आनंद भरीत जातलो, आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्साहाच्या दिसा संतोसतात आनी उल्हासतात तशें तो संतोसतलो आनी उल्हासतलो. बापूर बायल म्हणटा तो संतोसतलो, तो उल्हासतलो. तुज्या विशीं तो आनंद भरीत जाला. सिर्फ आमी आज देवा दुखची खंयची सकत आसा, खंयची कामां आसा ती काण भायर उडया म्हज्या मोगाचेर न्हू. त्या सुम्या सांगात एक जावन रावया, कित्याक तो आमचो इश्ट. आयच्या सोमारचो दिसा आमी म्हणूंक जाय, सुम्या तूं म्हजो इश्ट, सुम्या तूं म्हजो बरो गोवळी. सुम्या जायते पुटी हांव इरारायन सांपडला, संवसाराच्या गजाल्याक थोडो नाका जाल्यार कामाक हांवें हात घाला. जेजू आज तुज्या सांगाता म्हाका रावूंक जाय. सुम्या तूंच म्हजो आसो. खंडीत जावन पळय म्हज्या मोगाचेर आयचो दीस तुमच्या जणेकलोसो नंदन जाल्लो, आशिर्वादीत जाल्लो जातलो. निर्गमनांत 14:14 पळय, सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो आनी तुमी शांत रावा. कश्ट आयिल्ल्या वेळा, दूख आयिल्ल्या वेळा, इरार आयिल्ल्या वेळा, कोणें नांव पाड केल्ल्या वेळा, कोणें तुज्या फाटल्यान उलोवन तुका नाका जाली खबरो म्हणलो, शांत राव, कांयच म्हूण नाका. देव झुजता तांच्या खातीर, देव झुजता तुज्या विशयान. तूं शांत राव. तुका इल्लें बेजार जाता जाल्यार कांयच म्हूण नाका, शांत राव. देव तुज्या विशयान झुजतालो, तो तुज्या सांगाता आसा, तो तुका राखून व्हरता, तो तुका सांबाळून व्हरता. जेनेसीस चॅप्टर 32 वर्स 23 to 31 पळय एक घडी भर. तेसर ती जाकोब उठलो आणि आपल्या दोघा बायलांक आणि दोघा साकरणीक आणि आपल्या 11 जाणां भुरग्यांक घेवन जब्बोक न्हय उतरलो. तांकां ताणें पलतडी धाडली आनी तशेंच आपले सगळे धर्मदिनवे परतळी पावयले आनी आपूण एकलोच पाटी रावलो. तेन्ना कोण एकलो मनीस आयलो आनी उजवाडता पर्यंत ताचे कडेन ताणें लढाई केली. जाकोबाचेर जैतरूंक आपणाच्या जायना तें पळोवन ताणें ताच्या पेंगटा एक मार दिलो आनी ताच्या पेंगटाची किडी सुकली. त्या मनशान म्हळें, आतां म्हाका वचूंक सोड. दिसू देवन आयलो, पूण जाकोबान जाप दिली, तुवें म्हजेर आशिर्वाद केल्ल्या शिवाय हांव तुका वचूंक सोडचो ना. हांव तुका वचूंक सोडचो ना. तुझे नाव कितें विचारलें त्या मनशान. जाकोब म्हूण ताणें जाप दिली. त्या मनशान म्हळें, ह्या फुडें तुजें नांव जाकोब न्हय, बगर इस्रायल. कित्याक देवा लागीं आनी मनशा लागीं तूं झुजलाय. मनशा लागीं तूं झुजलाय, तूं देवा लागीं झुजलो म्हज्या मोगाचेर न्हू. आख्रेच्यो आशिर्वादां ताणें मागून घेतली. ह्या दिसांनी ह्या साळेच्या मोठ्या नियाळाद्वारे, रिटेडद्वारे, आराधनाद्वारे आमी देवा सांगता एक जावन रावया, वायट तो सुटका जावन घेवया. सोमेची दैवीक सगत आमी जाणेकले अनुभव करया. एकडी भर आमचे दोळे दंपे आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. मोगाळा जेजू आज प्रत्येक तरान आशिर्वादीत कर. जेजू आमकां आमचे वायटपण, उणेपण, अस्कत काय, इराराय, बेजाराय सगळे अडकळे आमचे तान पयस कर. तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर. सगळ्या बंदकणीतून आमकां सुटका लाभय. सोम्या जेजू आमकां नितळ कर. जेजू आज नितळ जावंक हांव आशेवन आसा. आज मागीर विशेष रितीन आमचे सगळे गरजो ह्या सकाळच्या सोमेच्या तान समर्पण दिवया. मोगाळा जेजू आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोण आयसीयूंत व्हेंटिलेटर मरणाच्या लास्ट एजीर आसा तांचे दाय दाखय. तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर. जेजू कोण डिस्क प्रॉब्लेम आसा जेजू तांकां हात लाय. जेजू आज कोणी पैणार वेचर आसा जेजू, कोणी नव्या कामाक जॉईन जाल्यार इंटरव्यू दिवंक वचूंक आसा जे तांकां राखून व्हर. जेजू आज कितल्या भुरग्यांची एग्जामी आसा जेजू, तुज्या पवित्रात्म्यान तांकां पळय, तुज्या देण्यान आनी तुज्या फळान तांकां पळय. सोमे कितल्या लोकांचे मायंड स्ट्रक जाला, मुखार वचूंक जायना, कावचेर आसा, कश्ट आसा, टेंशन आसा. जण एकल्या बावडीची नदर लाय. तुज्या रक्तान नितळ कर, आशिर्वादीत कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर हे मागणें जाल्ल्या तक्षण परतनच्या टेस्टिमनीस आयकुया. परत तुमकां सांगता की आज सांजेर, आज सोमारा दीस, आज सांजेर 6:15 तो 6:30 वरां मिसाचें बलिदान, अर्घा वाकाणी, शर्माव तशेंच विशेष रितीन आराधना आसतले. सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट 1.5 वर्स जाता तुमी मागणें आयकतात. हांव आसतलो आनी थोडे एसाक आसतले.
आनी विशेष मागणें आज फाल्यां परवां म्हज्या विशेष तरणाट्यां खातीर, भुरग्यां खातीर, एग्जामीच्या भुरग्यां खातीर, पिडेस्तां खातीर दया कर खंयच्याय सुवातेर आसूं दी तुमी येया, एकामेकाक सांगा. म्हज्या मोगाच्यान तुमच्या इश्टांक, तुमच्या फ्रेंड्सांक आमची कोंकणींत आसतलें, भाशांतर इंग्लिशान आसतलें. ह्या जाग्यार इंग्लिशान म्हणल्यार कोंकणींतल्यान भाशांतर आसतलें. त्या खातीर तुमी कांय भिवची नाका, दोनी भासो त्या सुवातेर आसतली. त्या खातीर आमी जण एकले सांगाता म्हणया, एका कुटुंबा बरी आमी मागया. आमेन. My name is Viola. I was really tensed about my driving test because I thought I would fail, and so I had sent a petition. Father gave me the wordings Wisdom 7:7 and Philippians 4:13, which I repeated daily. Yesterday was my driving test and I successfully passed it because I kept repeating the wordings and I was not scared anymore. Thank you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव रिचर्ड पिंटो मुंबयतून. आमी ब्रदर प्रकाशाचे मागणे मार्च 2021 आयकतले हांव. हें लिंक म्हाका म्हज्या भोवशीन धाडिल्लें. पयलें हांव म्हज्या धन्य देवाक काळजांत अर्गां दितां. देवान म्हजेर केल्ल्या सर उपकारांची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा. म्हाका पेंगटान दूख पडिल्ली, चलोंक मस्त त्रास जाताले, वखद हाडलें, कांय बरेंपण लाबूंक ना. दुसऱ्या दिसा म्हज्या पत्नीन म्हाका ब्रदरान दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड साम 40:13 रिपीट करून सांगलें. तें हांवें मस्तपणी रिपीट केलें. तातूंत म्हजी दूख कंप्लीट गूण जाली. दुसरी साक्ष जावन आसा एक अनुभवती भयणीची. तिका पांयांक सूज आनीक मस्त दूख आशिल्ली. तिका हांवें जेरेमिया 17:14 रिपीट करून सांगलें. दुसऱ्या दिसा तिचो पांय कंप्लीट गूण जालो. तिसरी साक्ष जावन आसा एक अनुभवती भावाची. ताका सारकें चलोवंक त्रास जाताले. डॉक्टरान एक्सरे काडूंक पळयतना पांयाचें हाड लांब आयलां, तें काडटा गरजे म्हूण सांगलें. हांवें ताचे बसत जेरेमिया 17:14 रिपीट केलें. विदीन 1 वीकान तो कंप्लीट बरो जालो. चवथी साक्ष जावन आसा म्हज्या पत्नीची. तिका शुगर आशिल्ली. टेस्ट करतना चड शुगर आशिल्ली. तिका ब्रदर प्रकाशान जेरेमिया 30:17 वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून सांगलें. तिणें कंटिन्यू रिपीट केलें. आतां तिचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. इतले चड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक काळजांत अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टिमाचेर आनी सर ह्या जागांचेर देवाची धाराळ आशिर्वाद मागता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव ग्रेट्टा मुंबयथावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. सप्टेंबर म्हयन्यान म्हज्या आंगा वयर गरम उदक पडिल्लें आनी हांव 20% बर्न जाल्लीं. हांव मस्त टेन्शनार आशिल्लीं. हांवें मागीर ब्रदर प्रकाशाक मागण्याचें पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका आयजाया 55:3, जेरेमिया 17:14 आनी साम 121 दिलें. हांवें आनी म्हज्या फ्रेंडांनी सगळ्यांनी म्हज्या फॅमिलीच्या मेंबर्सान रिपीट केलें. मागीर हांव कंप्लीट गूण जालीं. 4 दिसांनी म्हाका डिस्चार्ज जालें आनी म्हजें कंप्लीट हील जालें हांव. म्हजी दुसरी टेस्टमनी आसा म्हज्या पुताची. ताका एप्सेस जावन मस्त पेन आसले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका साम 6:2, साम 30:2, जेरेमिया 17:14, फिलिपियन्स 4:13 आनी विजडम 7:7 आमी मेळोन सगळ्यांनी मेळोन मागलें आनी तो मस्त दुखेन वळवळटलो. पूण वर्ड ऑफ गॉडान तो हील जालो. ताका बरेंपण मेळ्ळें. आनी थर्ड म्हजी टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या बायेची. ताका स्किनाची एलर्जी आसली फुल्ल बॉडीचेर. ताका ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी रिपीट करते आशिल्लीं. ताका आतां बरेंपण आसा. तें कंप्लीट हील जालां स्किन एलर्जी थावन. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. अडोर यू जीजस. ग्लोरिफाय यू जीजस. हें सगळें अजाप केल्या धन्य जेजूक आमी अर्घ दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी सर ह्या जकांक आमी बरें मागता आनी तांकां बरी भलायकी आनी तांचें मिसांव कार्य शाबितेन चलोवंक मागता. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. I am Helen from Mumbai. I would like to give 4 testimony.
First testimony is that of my husband who went to get an injection for his eyes. I sent petition to Brother Prakash and he gave me Sirach 98 verse 9 and Psalm 121 verse 7. He finished his eyes treatment with no harm, even though he was diabetic patient. Second testimony is of a young boy who is from my building. He was admitted in the hospital. He was in the ICU due to his breathing problem. I called Brother Prakash and he gave me Psalm 6 verse 2 and Psalm 30 verse 2. He came back home in 2 days, which was like a miracle, and now he is all good. Thus, third testimony is of my son who went to Goa with his friends, and there he got very high fever. I messaged Brother Prakash and he told me not to worry, I will pray for him. And fourth testimony is of my mother whose throat and feet was paining. I sent petition to Brother Prakash and he gave me Jeremiah 17 verse 40 and now she is alright. We used to read the Bible verse every day. I thank Brother Prakash and his team for praying for us. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia. Alleluia.